Praise the Lord, brother and sister. I'm Sister Celine. देवाचे उतर हे वेळार तुमच्या मुखार धरून देवान म्हाका आदार दिला देखून देव बापाक आर्गां दिता आनी धाकटीशी देवाचे उतर आमी आतां पळोवया. मॅथ्यूवाक बरयलेलें पुस्तक 5 40 वडी. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मनांचो मोग करात आनी तुमकां पिडा दितोल्यांक पासत मागणें करात. हे परी तुमी देवाच्या भुरगीं जातले म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर सांगता, तुमी दुस्मनांचो मोग करात. जेजू क्रिस्तांनी सांगला, तुमच्या पेल्यांचो मोग करात. कशें आमी आमचे कुडीचो मोग करता, तशीच आमी पेल्यांचो मोग करूंक जाय. हे संवसारान कितलो भाव भयणी आसात विश्वासी भुरग्यांचेर दुस्मनकाय करतात. ज्यो जेजू क्रिस्ता मानता तांकां दुमोळो दितात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा, तेंचे पासत मागणें करात. जो तुमकां पिडा दिता तेंचे पासत प्रार्थना करात आनी दुस्मनांचो मोग करात. बापान आख्खो संवसाराचो मोग केलो आनी आपणा एकल्याच पुताक हे संवसारा खातीर दिलो. ते देवाचें उतर म्हणटा, तुमी बी पेल्यांचो मोग करा. जेजू क्रिस्त म्हणटा, तशें हांवें केलां तशें तुमी करात. तसो पावलूस म्हणटा, कोरिंथकारांक बरयलेली चिटी पयले चिटीन 13 वडीन आमी वाचता जाल्यार हे संवसारान सगळ्यो काबार जातले. सगळ्यो विजविता मिलाग्र्यो सगळ्यो काबार जातल्यो. लास्टाक उरतले तेच प्रिती आनी मोग. मोगाचा भाव भयणीनो, आमी मोग करुया. जो आमचे दुस्मनकाय करता तो आमकां ताळणें दिता, पिडा दिता, तेंचे पासत मागणी करुया आनी तेंचो मोग करुया. मोगान आमी रावुया. आख्खे देवाचे उतरान आमी वाचता जाल्यार मोग म्हणटा तो व्हडलो. आमी मोगान रावूंक जाय. आनी देव दुस्मनाचोय मोग करता. आमी दुस्मनकाय करीत आसत, अन्य लोक आमचे दुस्मनकाय करीत आसत, जाल्यार देव कितें करता, अन्य लोकांक आनी विश्वासी लोकांक सगळ्यांचो देव मोग करता. ताका लागून फुडें आमी वाचता जाल्यार 40 आनी 5 वडी वाचता जाल्यार सगळ्यांचेर देव पावस घालता, सगळ्यांचेर देव उजवाड दिता, सगळो देव सगळ्यांक बराबर दिता. ताका लागून देव बापाक आर्गां दिवया. सदांच मोगान रावुया. एकामेकाचो मोग करुया. जो कोण दुस्मनकाय आमचेर करता तेंचे पासत मागणी करुया. जेन्ना ताळणे येतात, जो आमकां पिंडां येतात, दुस्मन आमकां सतायतात, तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी खुशाल जायात. म्हज्या नांवा खातीर तुमकां हे पिडा येता, हे त्रास तुमकां येता, तेन्ना तुमी खुशालकाय जातात. कित्याक तुमकां स्वर्गीन आनंद आसा, सवस्काय आसा. ताका लागून देवाच्या भुरग्यानो, आमी एकामेकाचो मोग करुया आनी मोगान रावुया. म्हणून हे धाकटेशे व्हिडिओ देवाच्या उतरा वरवीं देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. हे व्हिडिओ पळयात आनी देवाचें उतर वाचात. सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो. तशेंच हे व्हिडिओ वरवीं देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. आनी व्हिडिओ सबस्क्रायब करात. आनी दुसरे व्हिडिओ येता तेन्ना ते तुमकां बेगीन पावतले. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. आमेन.